सगळीं उबी रावया. मिसाची बेळ सुरू जाता, आमी सगळीं तयार जावया. आमचो यादीन भितर सरता, आमी सगळीं येवकार दिवया. आमचो यादीन भितर सरता, आमी सगळीं येवकार दिवया. Calvary bed nosotolo, आमी तातून वांटो घेवया. सुर्गीचे व्हड तो वांटलो, आमी जेवूंक आयती जावया. सुर्गीचे व्हड तो वांटलो, आमी जेवूंक आयती जावया. बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्यांचे सुख्रिस्ताची कुर्बा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. प्रितीच्यानो, बागयोन जुजे वाजाक भेटयल्ल्या आयच्या तिसऱ्या नोवेनाचो जावन आसा. गोरिबां, असोक्तां, एकसुऱ्यां आनी निर्सिल्ल्या तांय मोग दाखोवंक बागयोन जुजे वाज आमकां सुफुर्ती दिता. बागयोन लुकासान बरयल्ल्या शिवर्तमानान आमकां मेळटा. जेजू एका सोनवारा दिसा देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक ताका कवळो दिलो. तातूंत ही उतरां आसलीं. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. गोरिबांक बरी खबर दिवंक, ह्या संवसारांत जियेतना जेजून देवा बापाचो मोग सगल्यांक परगटलो. जावं ती गोरीब, पिडेस्त, ओन भावार्थी आनी पातकी मनशां. बावतिजमाच्या दिसाक तावन आमकांय ह्याच जेजूच्या वावरांत भाग मेळ्ळा. जे परी देव आमचे सगळे उदार, तशेंच आमी लेगून गोरिबां, असोक्तां, एकसुऱ्यां आनी निर्सिल्ल्यां तांय मोग दाखोवंक सांत जुजे वाजाचे मोजोतीन हे पवित्र मिसाचे बेटेन कोतकोत्यान मागुया. आयचो दीस दिवसिजीच्या लौकीक आनी कुटुंबीक वावरा पासत भेटयला. तेन्ना ह्या खात्यांच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. तशेंच बिचोली आनी पणजे ह्या वारादा पासत आयज मागुया. प्रदेशां बाबा भयणीनो, हीच कल्पना आमच्या मनान धरून हे पवित्र मिसाचे भेटेन भक्तीन आनी बाबार्थान वांटो घेवंक तयार जातना जायते पावटी दुबळ्यांची, एकसुऱ्यांची, गोरिबांची सेवा करूंक, मोग वांटूंक आमी प्रयत्न करूंक ना. देखून असोक्ताय वळखून घेवन बाबाची काकलुतीक उलो मारुया.
दुखी काळजान म्हणून हांव पातकी सोर पदवेदाद देवाक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या बसत बग्यो सदांच संकवार मरे सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदाद देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Sumia kagut ko, sumia kagut ko, Krista kagut ko, Krista kagut ko, sumia kagut ko. Sumia kagutko. ओगेपणांत आमची मागणी आमच्यो गरजो बाबाक उबारुया. ह्या मिसांत खेरीतपणी सगळ्या उपकारां खातीर रोझेरियो फेर्नांदीस दुनिया देवाक दिन वाचता. ताच्याय सांगाता ह्या दिनवासणेच्या बलिदानान आमी वांटो घेवया. अदीक करून गरिबां सवें दुबळ्यां सवें असोक्तां सवें पिडेवतां सवें जेजूचो उपकार पळोवंक आमकां आदार मागुया. प्रार्थुया. देवा तुज्या यादनिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जुजेवाजाचे देखीन आनी मोणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पोरजेक पवित्र सभेक आजयेच्या शिमापुर्यान पोरजोडायली. तुज्या चाकरान तुज्या देवीक उतर पोरगोटलें आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मोजतीन आमचो बाबार्थ ओदीक आनी ओदीक वाडोय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कोर. हें आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. भाग्यवंत सुवांचे पयले चिठी वेले वाचप. प्रतिछानो देवान पयलो आमचो मोग केलो देखून आमी मोग करुया. हांव देवाचो मोग करतां अशें कोण म्हणत पूण आपल्या भावाचो द्वेश करीत जाल्यार हो मनीस फटकिरो. आपणाक दिश्टी पडटा त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिश्टी पडना त्या देवाचो तो मोग करतलो कसो. खरें आमी ताचे कोटची आज्ञा घेतल्या ती ही जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करचो. जो कोण जेजू अभिक्षीत म्हूण मानता तो देवाचो पूत आनी जो कोण बापाचो मोग करता तो ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता. देवाच्या भुरग्यांचो आमी मोग करता म्हूण हे कुणे वरवीं आमकां कळून येता की आमी देवाचो मोग करता आनी ताच्यो आज्ञा पाळटा. कारण देवाचो मोग करूंक म्हणजे ताच्यो आज्ञा पाळूंक आनी ताच्यो आज्ञा जोड न्हय. कित्याक जाका देवान जोडून दिला
ताणें संवसाराचेर जैत व्हेलां. संवसाराचेर आमी जैत व्हेलां तें हें आमचो बाबाड. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. म्हणुया. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बलांक नीत करून दितलो. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोडपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. जुलूम आनी जबरदस्ती सोंसतल्यांक तो सोडयतलो. तांचो जीव ताच्या दोळ्यां मुखार भोव मोलादीक. तांबो नासतना ताचे खातीर मागणी चोडटली. दिसभर ताचेर आशिर्वाद मागतली. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोडपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. सदांकाळ ताचें नांव वोत जावं आनी सुर्या तो घसोर तें तोगूं. पृथ्वीची सगळीं कुळां ताका लागून आपूण सुदोय म्हणटलीं. सगळीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोडपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. गरिबांक बरी खबर दिवंक खैद्यांक सुटका परगटूंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. जेजू पवित्र आत्म्याच्या बळान गालिलेक परत गेलो आनी ताची कीर्ती आख्या प्रांतांत गाजली. तो तांच्या देवस्थानांनी शिकोण दितालो आनी सगळीं ताची व्हडवीक सांगतालीं. जेजू नाजारेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले संवये प्रमाणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इसायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयल्लें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवळून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें हें शास्त्र लेगीत आज खरें जालें. आनी सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं,
ती माणकुली उतरां आयकून ओजाप जातालीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान्ये वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रदिशा बाबा भयणीनो, भगवंत जुसेवाज आजच्या नोवेनांनी आमी आसा आनी आयचें तिसरें नोवेन आनी ह्या नोवेनांक हो सोबीत विशय वेचून काडला. गोरिबांक, असोक्तांक, एकसुऱ्यांक आनी निर्शेल्ल्यांताय मोग दाखोवंक भगवंत जुसेवाज आमकां स्फूर्ती दिता. फादर जोझफ वाडकन नांवाचो एक याज्ञीक केरला दिओसिसीन वावर करतालो आनी केरळांत आदीं जायते फावटी शॉर्टेज ऑफ फूड ग्रेन जाताली, म्हणजे सिवियर फूड शॉर्टेज जाताली आनी जायतो लोक जांचे कडेन दुडू आसलो ते बाजारान आसा तितलें विकतें घेवन आपल्या घरांत भरून दवरताले. दुसरे वाटेन जांचे कडेन दुडू नासलो तांकां जेवण खाण मेळना जावन ती उपाशी पडटालीं. असो आयताराचो एक दीस लोक मिसाक आयलो आनी फादर जोझफ वाडकन हाणें लोकांक सांगलें, सगळीं वचात घरा वचात आनी जें कितें तुमी सांबाळून दवरलां, स्टोर करून दवरलां, जाका लागून जायतो लोक उपाशी मरता, तांतलें कितें तरी घेवन येयात आनी हाडल्या शिवाय हांव मिस करचो ना. लोक बेजार जालो, निराशी जालो, पूण ताच्या सांगण्यांत सोत आसा समजून तीं घरा वेतात. आपलें कितें बरोवन दवरलोलें, ओगळें कितें दवरलोलें तें पार्सेल कशें, पॅकेज कशी घेवन येतात आनी तेन्नाच हो पाद्री फादर जोझफ वाडकन पवित्र मिसाची भेट संबरमता आनी तांकां असो संदेश दिता. मीस एक खासगी देवसांव न्हय. मास is not a personal affair between God and yourself, but there is a close connection between sharing of the Eucharist and sharing of the bread with the hungry. पवित्र मिसाची भेट एक खासगी देवसांव न्हय, पूण मिसांत एक खासगी संबंद आसा. जें कितें आमी मिसांत संबरमतांव, मिसांत वांटो घेतांव आनी जेजूची कूड शेवतांव, तेंच आमी दुसऱ्या सवें, अदीक करून गरिबां सवें वांटूंक आमकां एक कायदो आसा म्हूण हो पाद्री फादर जोझफ वाडकन ते पोरजेक शिटकायता आनी शिकोण दिता. प्रितिशा बाबा भयणीनो, आमचें अशेंच. आमी मिसांत येतांव आनी मिसाच्या बोळान याज्ञीक आमकां म्हणटा, वचात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जें कितें आमी ह्या आल्तारांत संबरमतांव ताचो अर्थ घेतल्या उपरांत या जेजूक शेवल्या उपरांत आमी वेतांव समाजांत आमकांच मोडूंक, गरिबां सवें, दुबळ्यां सवें, असोक्ता सवें आमी जेजूचो उपकार पळोवंक. प्रितिशा बाबा भयणीनो, आयची दोनूय वाचपां आमकां बरो संदेश दितात. आयचें पयलें वाचप आमकां देवा कडसून फावो जाल्ल्या मोगाच्या देण्या विशीं भाग्योन जुवांव आमकां शिकोण दिता. देवान आमचो पयलो मोग केला आनी जो कोण दुसऱ्यांचो मोग करिना तो देवाचो मोग करूंक पावना अशें भाग्योन जुवांव आमकां सांगता. जरी तर आमी देवाचोच मोग केलो आनी पेल्याचो मोग केलो ना जाल्यार तो मनीस फटकिरो अशें तो फुडें म्हणटा. आनी त्या खातीर देवाचो आनी पेल्याचो मोग बरोबर वेता. दे आर द टू सायड्स ऑफ द सिंगल कॉइन. त्यो जावन आसा दोन बाजू एका नाण्याची. आनी त्या खातीर आमी देवाचोच मोग करूंक जायना, वो पेल्याचोच मोग करूंक जायना, पूण देवाचो आनी पेल्याचो मोग बरोबर वेता म्हूण आमकां आयचें पयलें वाचप शिटकायता. आयच्या शुगोर्तमानान जेजू पवित्र आत्म्याच्या बळान भरून देवस्थानान शिकोण दिताना अशें म्हणटा, ताणें म्हाका अभिशेक केला.
गरिबांक बरी खबर दिवंक, कुयद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सोरेस्पराचे मजतीचे वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. जेसू आपलो भौशीक वावर सुरू करच्या आदीं एक मॅनिफेस्टो, आपल्या जिविताचो हेतू, आपूण कितें करूंक वेचो आसा तें आदीं फुडेंच आपल्या भौशीक वावराच्या आदीं हो मॅनिफेस्टो आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आनी जेसू हो मॅनिफेस्टो बेस बरे तरेन आपल्या जिवितान जिवंक प्रयत्न करता. जॉर्दान नदीन जेन्ना स्नानदातार जोवाच्या हातांतल्यान ताणें स्नान घेतलें, स्वर्गांत तावन पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपान देवून आयलो आनी स्वर्गार तावन असो आवाज आयकूंक आयलो, हो म्हजो पूत चड अपुरबायेचो. प्रिदिशा बाबा भयणीनो, त्या वेळार बाबाचो आत्मो ताचेर देंवलो. जेजू आपल्या जिवितांतल्यान शिकवणेंतल्यान अशें म्हणटालो, कशें मनान गरीब ती सुभागी, आनी ताचें शुभ वर्तमान कोणाक गाय, अदीक करून गरिबांक कशें मनान गरीब जावचें तें जेजू आमकां शिकयता. आपल्या जिवितांतल्यान ते वेव्हारान घालूंक आमकां आपयता. जेजू बार्थिमेव नांवाच्या एका कुड्ड्याक बरो करता. तशें जायते कुड्डे आसात जांकां जेजून नदर दिली. जे कितें जेजून आपल्या मॅनिफेस्टोन दाखयलेलें तें आपल्या जिवितान ताणें पाडलें आनी संभरमलें. जेजू पातक्यांक गुलामांक सुटका दिता. पोर्तुवारान सांपडलेली अस्तरेक तिची पातकां बक्षिता. तिका फातरांनी मारूंक हाडलोली, पूण जेजू म्हणटा जाका एकूय पातोक ना ताणें पयलो फातोर तिचेर मारचो. प्रिदिशा बाबा भयणीनो, कुरपेचें वरस जेजू जाहीर करता. 2025 हें उत्सवीक वरस आमच्या पाप साहेबान रोमा शारांत परगटलें जाल्यार द जुबली इयर आमकांय आमच्या गवळी बाबान हें उत्सवीक वरस उक्तावणी करून डिसेंबराच्या शेवटाक आमकां ह्या उत्सवीक वर्सान, ह्या कुरपेच्या वर्सान भितर काडल्यान. प्रिदिशा बाबा भयणीनो, भाग्यवन जोसेफासान जेजूच्या पावलां घालून तो चल्लो आनी त्या खातीर गरिबांची, असोक्तांची, एकसुऱ्यांची, निराशी जाल्ल्यांची ताणें सेवा केली आनी मोग वांटलो. न्हूच आमच्या गोंयांत पूण श्रीलंकेन जंय तो गेलो थंयसर जेजूच्या मोगान ताचें काळीज लासतालें. थंयसर वचूंक जायत्यो आडकोडी ताका मेळ्ळ्यो. वेगवेगळे बेस ताणें बदलले, वेगवेगळो आकार रूप ताणें घेतलो. जावं नुस्तेकार, कांकोणकार, धोबी, कुली असलो जायतो आकार घेवन तो थंयसर भितर सरलो. त्या काळार क्रिस्ती धर्म उक्तेपणी परगटूंक जायनासलो आनी त्या खातीर तो ओगेपणान प्रायवेटली पवित्र मिसाची भेट घडटालो, संभरमतालो आनी थंयसर आसलेल्या गरिबांची, दुबळ्यांची, पिडेस्तांची सेवा चाकरी करतालो. वोश्याची पिडा आयली तेन्ना तांची सेवा करूंक, तांचे गाय धुवन, तांकां जेवण वाडून, तांकां पेज भरून तो थंयसर जेजूच्या पावलांनी अदीक करून गरिबांची, असोक्तांची, एकसुऱ्यांची, गोच्च्यांनी सोडलेल्यांची, निराशी जाल्ल्यांची सेवा चाकरी करता. तांकां जेजूचो मोग वांटा. प्रिदिशा बाबा भयणीनो, दुसऱ्या सवें तो जेजूचो उपकार पळयता. पवित्र मिसाची भेटेन वांटो घेतल्या उपरांत शेवटाक आमकां यादनीक म्हणटा, वचून याद, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जें कितें ह्या मेजा भोंवतणी, ह्या अल्तारा भोंवतणी आमी संभरम जावं तें आमच्या जिवितांत वेव्हारान घालूंक आमकां आमचे मुखार आयचो सेवा धर्म एक आव्हान मांडटा. आनी त्या खातीर आमी उगडास करता. त्या पाद्रीन त्या लोकांक सांगलें, मास इज नॉट अ प्रायवेट डिवोशन. तें खासगी देवस्थान न्हय, पूण मिसांत आमी जें कितें संभरम जावं, जो उंडो आमी मोडटा तो उंडो गरिबां सवें वांटूंक आमकां एक आव्हान आसा, आमकां एक फायदो आसा. प्रिदिशा बाबा भयणीनो, त्या खातीर मिसांत वांटो घेतल्या उपरांत तें आमचें खासगी देवस्थान कशें न्हय, पूण आमच्या जिवितांतल्यान तें मीस वेव्हारान घालूंक आयज पयले सुवातेर आयचो सेवा धर्म आमकां आपयता. त्या खातीर आमचे दोळे उक्ते करुया. आमच्या शेजाऱ्याक, आमच्या वाड्यांत, आमच्या गांवांत जी कोण पिडेस्त आसात, गरीब आसात, असोक्त आसात, एकसुरी आसात, निराशी आसात,
तांकां ओळखून घेवया. घोडेक जायते फावटी आमचे दोळे बंद करून आमी दवरता, घोडेक आमचे दोळे वयर उखलून चलता, पूण आमच्या भोंवतणी आसलेल्यांची, गरिबांची, दुबळ्यांची, अशक्तांची, एकसुऱ्यांची, निराशी जाल्ल्यांची परिस्थिती ओळखून घेवन तांची सेवा करूंक, तांचे सवे मोग वांटूंक आमकां बागेवन जुजेबाज दुसरे सुवातेर एक स्फूर्ती जाता. आनी तिसरे सुवातेर ज्या पवित्र मिसाचे भेटेन बागेवन जुजेबाजान स्फूर्ती घेतली आनी पवित्र मिसाचे भेटेच्या बोळान दुसऱ्यांची, अदीक करून गरीब, अशक्तांची, एकसुऱ्यांची, निराशी जाल्ल्यांची, पिडेस्तांची सेवा करूंक पावलो, त्याच पवित्र मिसाचे भेटेन आमी जेजूच्या बलिदानांत वांटो घेता. तो जेजू आमकांय बोळ दिवंक, तो आमकां स्फूर्ती जावंक आनी जें कितें आमी मिसान संबरमता तें आमचे सेवेंतल्यान, तें आमच्या जिवितांतल्यान वेव्हारान घालूंक बागेवन जुसेबाज आमकां सगल्यांक आदार आनी स्फूर्ती. ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां वेताळां यादनीक म्हणटलो वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जे कितें आमी संबरमता, जे कितें आमी ओळखून घेता, ज्या जेजूक आमी शेवता, ताकाच आमी दुसऱ्या सवें पळोवंक प्रयत्न करुया. दर एका पवित्र मिसाचे भेटेन बोळ सोदुया आनी गरिबांची, अशक्तांची, पिडेस्तांची, एकसुऱ्यांची, निराशीपणांची येतोल्यांची सेवा करूंक, तांकां जेजूचो मोग दिवंक आमकां स्फूर्ती दी म्हूण हे पवित्र मिसाचे भेटेन बाबा लागीं कोतकोत्यान मागुया. उबी रावया आनी ह्या वेळार थोडी आमची मागणी, आमच्यो गोरजो बाबाक आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडारी, मिसावाच्या आनी हेर जाग्यार गरिबांची आनी अशक्तांची बरे तरेन सेवा करतात तेन्ना तांकां फावो तो आदार आनी सहकार मेळूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या राजकीय फुडारी, दुबल्यांक, धाकट्यांक आनी गरजेवंतां सवें हुस्को दाखोवंक आनी तांची गोड सुदारूंक उपयोग घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. ल्हानपणी तावन सांत जुजेबाज गरिबांक, अस्कोतांचो मोग करी आनी मरो पर्यंत ताणें तांची सेवा केली. आमी असल्या भावा भयणीक आमचो मोग वांटूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दयाळ बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आयज आमी केरीत भाशेन मागता डायोसिनाच्या लौकीक आनी कुटुंबीक वावरा खातीर. ह्या वावराक लागून जातोल्या केंद्राच्या वावुरतल्यांचेर आनी तांच्या वावराचेर सुभाव आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आयच्या दिसा बिचोली आनी पोंजे हे वाठारांतले यादनीक तशेंच मोटवाशी आनी फिरगोजकार भावा भयणां बरोबर आपली रोमार घेवन ह्या नोवेनांत भाग घेतात. तांचेर सगल्यांचेर आनी ह्या वाठाराचे वावराचेर बापाचो सुभाव आशिर्वाद पडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. बाबा मोगाडा, आमची मागणी, आमचे हुस्के आनी खोती तुजे मुखार आमी दवरल्यात. गरज ते आमकां दी आनी आमकां तुज्या आशिर्वादान भर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमची दानां यादनिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. C19 जिणे वाटे जिणे किणा.
मोशा बाबा भणीनोय मोशांनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानदा दोसलें सामण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मागन घेऊ. बो मोगाळ बाबा, सांत जुसेवासाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काराच्या मानांक तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोंडवाडेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गीच्या जेवण खाण करून दी. नितोळ काळजांनी ही देणी भेटोवंक आनी ह्या जेवणा खाण घेवंक आमच्या दिसा दिसाच्या समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावंक. अशें जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा उदेशी जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर खाली आनी सर्वताय जेजो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुसेवास ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करून तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उंच वाडयता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranzo sorvespor tu, povit, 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 dolbaranzo sorvespor tu, sorgani sonsar bolja. Voi povan Usurgi Lukanzoizo Sorves porashi Navieta Eta takazoi Usurgi बाबा करोसून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कोश मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे बसत समोर पुंची. तेच पोरींचे बोण जादोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यांनी सासणीक कोराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्दाचो गोट पोरगोटुया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी कालसीतलें पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पोरगोट्टाव. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची खोडां रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक, सिमिया आमच्या दरी बिस्पाक आनी सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो महोत्सव धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें बोरसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती पगेवन सुजे तिचो निर्मळ पोती पगेवन धर्मदानी सर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर पगेवन सुसेबाद सान फ्रांसीस शावेर बगेवन दातोन बगेवन मदर तेरेसा बगेवन पाद्र पियो मान्यवंत पादाग्नेल मान्यवंत कार्लो आकुतीस बगेवन इनास्ता लोयला बगेवन पेद्रो आनी पावलो बगेवन सबस्त्याव बगेवन जॉन मारिवियानी सान गोन्साल दी आंबारात आनी हेर भक्तां संगाती सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बाबा सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमेन. गरिबांची दुबळ्यांची निराशी जाल्ल्यांची एकसुऱ्यांची पिडेस्तांची सेवा चाकरी करूंक तांचे सवेन जेजूचो उपकार पळोवंक आमकां बाबार्ताची नदर दी म्हूण जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान हात जोडून धीर धरून मागुया. आमच्या बाबा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परां सर वायटांतली आमकां निवार. दुयेल करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडा राज्याचो क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशन ओतरेकतांव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजो क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक.
सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक क्रिस्ताची शांती वांटुया. देवाचे इशले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे इशले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे इशले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. होस्तो जेजू ह्या जेवणांत आमचें ओत्मीक खाण पिवण जाता. होस्तो जेजू आमच्या काळजांनी आतां बाबार्थान आनी भक्तीन ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता हांव तितली सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोमन्याव घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शेवूंक फुडें सरतना गीत गावया, एक तुजी आज्ञा आमकां. Tuji agnamka, tu veram sumukeno, Kosu teka mekato, amiyata mokoto, Tuji agnamka. Venam sumukeno, Oso seka mekato, amiyata mokoto, Babat mogukeno, Oso samsokeno duve. Babac mogan durauno, duši sami tuđa rauči, I tuđi jadnja amka, tu veram somu keno, to soce kamegaco, Tamokoto Ci agnamka Tu veram somokelo Oso seka megato Amia tamokoto Babac mogan tu cielo Taciu ane sodas paru Ami tu ce doleau Tu ci ane doșec paru I tu ci ane amka Tu am somokelo Oso zeka megato
आमी आतां मोखुचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एका मेकाचो आमी आतां मोखुचो उभी राहूया. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बाबा, सांज सेवासाक मान दिवंक ह्या आयच्या दिसा संदसान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडूंक नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भाव भयणांचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वचोशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशे बसूया. ह्या मिसाचें येजमानपण केल्ल्या खातीर आनीक ही मिसाची भेट आमचे पासत भेटयल्ल्या पासत आमी आमच्या पाद्री बाबाक बेंजामीन विक्टोरिया आका काळजांतान दिन वाचतां आनी देवाची सर्गींची कृपा आनी बेसांवां ताजेर मागतां. नोवेनाच्या दिसांनी 7 ते 15 आमची मिसां सकाळीं 6, 7:30, 9:15 रोमारीचे मीस आनी सांजे 4 वाजता रोमारीचे मीस ही सगळीं कोंकणी भाशेंतल्यान. सांजे 6 वाजता इंग्लीश भाशेंतल्यान मीस. आयतारा दीस 12 तारखेर मिसाच्या वेळा मदें थोडोसो बदल केल्लो आसा. आजी तुमी नोंद करून घेवची म्हूण आमची विनंती. मिसां सकाळीं 5, 6:15, 7:30, 11 वरांचेर तामील भाशेंतल्यान मीस, 2 वरां 15 मिनटांचेर हिंदी भाशेंतल्यान मीस, सांजे 4 रोमारीचे मीस आनी सांजे 6 इंग्लिशींतल्यान मीस. सकाळीं 9:15 मीस रोमारीचे मीस. पूण खेरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी जाणट्यां आनी पिडेस्तां खातीर मागतले. म्हणटोच आमच्या पिडेस्तांक आमी पिडेस्तांचें तेल लायतले. ते मीस सोंपल्या उपरांत तुमकां पेज आसतली. दोबाजीक परबे दिसाक सोडावेर आमची मिसां एपोरी 5, 6, 7:15, 8:30. दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता. हे मीस भेटयतलो आमचो आर्सरीस पात्रियार्क साहेब आनी प्रवचन करतलो आमचो आदारी बिस्प. त्या दिसाक 12 वरांचेर ओरातोरींत मीस आसतली. सांजे 4 कोंकणी भाशेंतल्यान आनी उपरांत 5:30 वरांचेर इंग्लीश भाशेंतल्यान मीस. ह्या जाग्या बाबतींत थोडी कळवणी. कुमसार जावंक
तुमकां हांगासर पाद्री आसात हे संदेचो फायदो घेवचो म्हूण आमी मागता. मिसां दिवंक, उपकार मागणी विनंती बरोवंक, देणगी दिवंक आमच्या स्टॉलांत आमच्यो माद्री भयणी आसात. आमच्या स्टॉलांत तुमकां बागयोन जुजेवाजाचो कॅलेंडर, मागण्यांचो झेलो हें पुस्तक आनी हेर दुसरीं पुस्तकां विक्रेक आसात. तशेंच फर्स्ट एड सेल, पियोवपाचें उदक, टॉयलेट्स, फेरी आनी जुजेवाजाचें कॅन्टीन. नोव्हेनाच्या दिसांनी ते पोरबे मेरेन बागयोन जुजेवाजाची सांतवार सोमेस्तांक उक्ती आसतली. सकाळचे 7:30 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7 मेरेन. नोव्हेनाच्या दिसांनी कोणूय वाचपाक करूंक सोदतात जाल्यार तांणी सांकिस्तीन सिस्टरीक मेवचें. तुमच्यो वस्तू तुमी सांबाळच्यो, पूण सांडलेली वस्त मेवली जाल्यार आमकां गमोवचें म्हूण आमी मागता. आमची मिसां तुमकां यूट्यूबाचेर पळोवंक मेवतलीं. आमचे व्हॉलंटियर्स आसात हांगा स्टॉलांत आनी तशेंच किरीत भाशेन पार्किंगाच्या जाग्यार. हो वावर सोंपोनूय बरी व्हडली जबाबदारी ती, पूण उमेदीन ती कोत्तात. तांकां तुमच्या आदाराची आनी सहकाराची गरज. देखून आस्त्या तोंडान हो आदार तुमी तांकां दिवचो आनी ती दितात तो आदार घेवचो आनी हे वरवीं तांचें आनी आमचें जिवीत अदीक फोडादीक आनी फोडवोन जावंक पावचें म्हूण आमची विनंती. हांगासर हे पेंडॉल घालूंक, फुलां आनी हेर दुसरी बारीकसाण पळोवंक, हो कोर्स मेळून घेवंक उदारपणान तुमी कितें दिवचें म्हूण आमी मागता. तशेंच अंदूच्या वर्साक बागयोन जुजेवाजाच्या बापायचें गोर आनी ताजो कूड आमी ताजी दुरुस्ती करूंक सोदता. ह्याय वावराक फूल ना पाकळी तुमी दिवची आनी दितेली म्हूण आदी फुडेंच आमी तुमकां दिनवासतांव आनी देवाची उपोट कृपा आनी सर्गींचीं बेसांवां तुमचेर आनी तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर मागता. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. शेवटाच्या आशिर्वादाक उबी रावुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जे मिसांत आमी संबरमलां तें जिवितान जिवंक आनी पाडूंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोन जुजेवाजाचे नोवेना मागणे म्हजे बरोबर म्हणचें. मोगाल बापा, तुज्या पुतान आपल्या दयालपणाच्या ओजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशांच्या काळजांनी वंपलें. ताच्या पावलार पावल धरून तुज्या सेवका बागयोन जुजेवाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या काल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो करण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून बागयोनपणाचो मोकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मांडून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो कर म्हूण मागता. ओगीच रावन तुका जाय तें माग. हे मागणे आमी करता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया जुजेवाजा आमच्या भावा. Bagiwon saga आमच्या बाबा विनोदल्या तुझी मोजून बाबोय साक्षी दिवचे सोपाफात बसून मोरबेन बोल आमकां सागोय सुसेवाचा आमच्या बाबा तुझे पासो आर्गा मोयमा
Arga moima sasna sasna